स्तोत्र 113. सर्वेस्पर दुबळ्यांचो सांबाळणार. जोय जोय सर्वेस्पर. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो वाकाणी करात. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाळ सर्वेस्पराचें नांव उचित जावं. उदेंती तावन अस्तमती पर्यंत सर्वेस्पराचें नांव उचित जावं. सगळ्या राष्ट्रांक वयर सर्वेस्पर, मोळबा वयर ताची मोहिमा. सर्वेस्परा आमच्या देवाक सारको कोण आसा? आपले ऊंच सुद्रीर तो चोडून बसला, ऊंच तावन वडो घालून तो पळयता. सर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता. कालत्यांक तो धुळींतली उबारता, दुर्बळ्यांक शेणांतलो वयर काडटा. कुंवरां बराबर ताका जागो दिता. आपले परजेच्या कुंवरां मोदें ताका बसयता. वांसटे बायलेक भुरग्यां बाळांची आवय करून आपलें घर दादोशी करता. स्तोत्र 114. इस्रायलाचे सुटकेचें गीत. जोय जोय सर्वेस्पर. जेन्ना इस्रायल इजिप्तांतलो भायर सरलो, जेन्ना जाकोबाचीं भुरगीं परक्या लोकां मदलीं सुटोन आयलीं, तेन्ना जुदाचो प्राण जावंक पावलो ताचें मंदीर आनी इस्रायल जालो ताचें राज. हें पळोवन दर्या पळून गेलो. जोर्दान न्हंय फाटीं सरली. बोकड्यां सारके पर्वत उडयो मारूंक लागले. मेंढऱ्यां भाशेन उडले दोंगर. दर्या, कित्याक म्हूण तूं पळून गेलोय? जोर्दान नदी, कित्याक तूं फाटीं सरली? पर्वतांनो, कित्याक तुमी बोकड्यां सारके मारतात उडयो? दोंगरांनो, कित्याक म्हूण तुमी मेंढऱ्यां भाशेन उडटात? भिवन कांपून पृथ्वी राव तुज्या दुनया मुखार. जाकोबाच्या देवा हुजीर कांपून भिवन राव. कोडपांचें तो तोडें करता, पाकोण्यांतलें काडटा उदका जोरी. स्तोत्र 115. खरो देव आनी कुड्डे देव. आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय भगत तुज्याच नांवांक जोडून घे मोहिमा. तुज्या मोगा पासत, तुज्या विस्वाशीपणा पासत तुका मोहिमा फावो. तुमचो देव खंय आसा अशें अनभावाट्यांनी कित्याक म्हणचें? सर्गार आनी पृथ्वीर आमचो देव आपणाक जाय तें सगळें करता. पूण ताच्यो मुर्त्यो रुप्या भांगराच्यो मनशाच्या हातांनी घडलल्यो. तांकां तोंड आसा पूण वाचा ना. दोळे आसात पूण दिश्ट ना. कान आसात खरे, आयकूंक मात जायना. नाक आसा पूण उंगतले कशे. हातांनी तांच्या आफडूंक नजो, पांयांनी चलूंक जायना. गळ्यांतलो कसलोच आवाज भायर सरोना. मुर्ती कोत्तात तीं मुर्ती सारकीं आनी तांचेर विस्वास दवरतात तीं तशींच. इस्रायलाच्या पुतांदुआंनो, सर्वेस्पराचेर विस्वास दिवात. तो आमचो आदार, तो आमचो राखणार. आरोनाच्या पुतांनो, सर्वेस्पराचेर विस्वास दिवात. तो आमचो आदार, तो आमचो राखणार. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांनो, सर्वेस्पराचेर विस्वास दिवात. तो आमचो आदार, तो आमचो राखणार. सर्वेस्पर आमचो उगडास करता. तो आमचेर आशिर्वाद घालतलो. इस्रायलाच्या पुतांदुआंचेर आशिर्वाद घालतलो. आरोनाच्या पुतांचेर आशिर्वाद घालतलो. जीं कोण ताची भक्ती करतात, जावं किरकोळ जावं व्हडतीं, तांचेर तो आशिर्वाद घालतलो. तुमची आनी तुमच्या भुरग्यांची संसद सर्वेस्पर वाडोवन चडूंक, सर्गा आनी पृथ्वीचो रोसणार सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालूं. सर्ग म्हणल्यार सर्वेस्पराचो, पूण पृथ्वी मनशांक ताचें देणें. मरून गेल्यांत तीं सर्वेस्पराक वाखाणूंक शकनात. तीं नरकांत देंवून ओगीं पडल्यांत. पूण आमी जिवीं आसात तीं सर्वेस्पराक वाखाणटाव आतां आनी सासणाच्या सासणाक.